आमच्या कालाफ्रांत एक पुणीर बांद आहा तो पुणीर बांद न्हू कितें वता तो सेपरेट करता आमचे हाफ सायडीक क्रॉस कितें जाता मानशेचे उदीक येता आमी ते पुणीर बांद क्रॉस करून ते बांदायले सायडीक येता आनी बांदायले सायडीचे लोक खूब रोयता शेतां एग्रीकल्चर रोयता आतां ते पासून म्हाजें इनॉग्रेशन म्हाज्या बड्ड्या दिसाय दवरला 27th ऑनरेबल आमचो सुभाष शिरोडकर हांव तेकाय आपयला हांवें 9 सुमार येतलो तो हिंगासर एक आमी इनॉग्रेशन करतले तोय म्हाजो एक 4.5 करोड असो मोरलेस पास जालोलो आहा कॉमनेस आनी तो तर बांद जालो न्हू जाल्यार लोकांक एग्रीकल्चर रोवपाक प्रॉब्लम आसचें ना आनी मानेस बिल्डींग वाडलें देंवलें जाल्यार हिंगा तर लोकांक त्रास जावचे ना आनी ते मानशेचें हांवें ऑलरेडी मामलादाराक लेटर केल्या कित्याक फाटल्या दिसांनी कितें जालें हेणें पावणी हाडली मानशेकाराक पावणी हाडली आनी 15 दिसांनी मानस मोडली पावणी हाडून रोखडे आतां तेणें मोडली हांव म्हणना मात ती मानस मोडली कळ्ळें न्हू आतां कशी मोडली बा ती खबर काडूंक जाय मागीर हांवें ती पयशे डिपॉझीट केलेले आसतना मागीर हांवें न्हू फॉलो अप करून मामलेदाराच्या फाटीक लागून पत्ती टेंडर पास करून पत्ती बांदली पत्ती बांदली आनी दुसरे सायडीची मोडली आतां अशें जालें म्हणून हांवें कितें केलें हांवें मागीर आतां मामलेदाराक लेटर केलें ती बंद करूं ना पण मुद्दाम मोडटा आतां कितें आसता न्हू मुद्दम म्हणटा म्हणटा मात मोडप जें सारकें न्हू हांवें आतां कितें केलां मामलेदाराक लेटर केल्या की ती माणूस ती ऑक्शनूच बंद कर म्हूण आनी तुज्या हातीन दवर म्हूण ऑक्शनूच नाका ते नुस्त्याक लागून मागीर लोकांक त्रास 100 हजारांनी लोकांक त्रास जाता एका मनशाक लागून अशें जालें नाका म्हणून हांवें ऑलरेडी नोट घाल्लेलो आहा ती बंद कर मागीर तेणें आतां हांव नको कित्याक रावला तो ताका बंद करपाक थोडी रावला आसलो पत्ती मोडटाले पळोवपाक मात तेजेर म्हाका सारकें सिरियस एक्शन जाय हें म्हाजें तेका सांगलेलें आहा बंद जावंक जाय म्हणजे पळोवंक जाय लोकांक त्रास जाल्यार म्हाका नाका थँक्यू